13 houses in Kaule Sigar Panchayat were given solar power by Goa Energy Development Agency. Solar panels were installed on their houses. PWD Minister Deepak Bhaskar said that since some houses and temple were located in the wildlife sanctuary area, some houses did not get electricity. Hence, Chief Minister has suggested that underground cabling be done to bring power to these houses. Condition of the garden. आमच्या सरकाराचो प्रयत्न असा वाईल्ड लाईफच्या गाईडलाईन प्रमाणे फॉरेस्टच्या गाईडलाईन प्रमाणे इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट कितें म्हणटा आमकां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे एमओसी जाय कित्याक जी देवस्थानां आनी जी घरां वाईल्ड लाईफ सेंच्युरी भितर येता आनी आमकां फॉरेस्टाची एमओसी जाय त्या प्रमाणे आमचे सरकार आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान पाटील आनी मुख्यमंत्र्यांनी गेल्ले सरपंच आनी विलेजर्स तेन्ना मुख्यमंत्र्यान वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या आलेखोगी फोन केलो आनी आमचे प्रिंसिपलची कन्झर्वेटर फॉरेस्ट तेंकाय डायरेक्शन दिल्ले तुमी इन्स्पेक्शन करा आनी बेगींतल्या बेगीन ह्या वाठारांत जितली घरां आसात देवस्थान आसात तेंकां अंडरग्रावंड केबलिंग करा. प्रभू पावसकर हेज्या फुडाकाराक हे गोश्टी थोड्यो गोश्टी सुरळीत जाता. आयज हे लायट मेळपा खातीर तेय प्रयत्न करताले आनी आमीय प्रयत्न करताले पूण जेन्ना दोगांयची वेळ आसल्या कारणान ही गोश्ट सोंपी जाली आनी विराट बेगिनात बेगीन हो डिसिजन घेतलो आमदारांक फुडाकार घेतल्या कारणान आनी हे आयज आमी तेंकां ती लायट दिवपाक आमी शकले. आयज 60 वर्सां सोंपता 60 वर्सां सोंपून आमी 61 वर्सां वचून सुद्दां गोंय मुक्ती जावंक आयच्या ह्या सोहळ्याचेर म्हाका चड खोस भोगता की आमी कोणाक तरी आयज कुळ्या भितर 100% लायट मुक्त आयज आमी म्हणू शकता. फॉर प्राईम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर सावड्डे.